सकाळी 8 वरां जावन हांगा एक देवाचें उतर परत्यान आयकून आनी देवाची स्तुती आराधन करून सगळ्यांची मुस्कारां एक नमन हासो संतोष या परजळ उल्हास दिसून येता. पळय सगळ्यांच्या मुस्कारार ते हासो संतोष उल्हास या परजळ दिसून येता. सर्वेस्पर देव सर्गींच्या राजांत ताच्या निवासस्थानांत वैभवाच्या सिंहासनार विराजमान म्हणजे बसून आसता. आणि देवदूत आंज बडवे या सगळ्या सर्गींची फौज देवदूतांची फौज कळनासतना थांबनासतना ताची स्तुती करता आराधन करता. खंयच्याय कारणा खातीर तांकां थांबोवंक ना या रावोवंक ना. पूण केदाळा हांगासर सकयल देवाचें उतर चलता या स्तुती आराधन चलता त्या वेळार सर्गीचो बाप तांकां सांगता तितकेशें रावा. केदाळा ते विचारतात कित्याक रावयचे आज वरेक आमी रावना थांबोवंक ना तर कित्याक रावयचे. केदाळा सर्गीचो बाप तांकां सांगता पळया सकयल तावन कसलो की आवाज येता म्हाका आवाज आयकता तो कसलो आवाज म्हणून तुमी पळया म्हणटा. केदाळा देवदूत आंजबुड्या सगळ्या सर्गींची फौज देवदूतांची फौज सकला पळयतना हांगासर देवाच्या उतराचो आवाज आणि देवाक स्तुती आराधन करचो आवाज येताना पळोवन वचून सर्गींच्या बापाक सांगतात थंयसरी तुज्या उतराक मान थंयसरी तुज्या उतराचो संभ्रम आणि थंयसरी तुज्या उतराची भिरांत आणि मोग सगळो लोक सांगाता मेळून तुजें उतर सांगून आसा आयकून आसा तुज्या नांवाची स्तुती करनासा म्हणून. त्या दळा सर्गीचो बाप संतोष पावता आणि तांकां सांगता तुम्ही सर्गार आसात देखून तुम्ही बळवंत म्हज्या सांगात आसल्यान तुम्ही बळवंत पूण ती म्हजी भुरगीं त्या संवसारांत पातकी संवसारांत आसात देखून ती अस्कत देखून आता तुम्ही एक काम करा तुमचो आवाज तांच्या आवाजाक सांगाता मेळया आणि तो आवाज एकच जावं दी आणि तो लोकांचो जम व्हड जातलो तो आवाज व्हड जातलो आणि म्हजी महिमा आनी की चड तुमचेर या संवसाराचेर परजळटली म्हणटा. अशें हो संतोष हो परजळ या उजवाड खंय तावन आयला आमकां खंयसर देवाचें उतर चलता खंयसर देवाचें उतर सुरू जाता या खंयसर आयकूंक लोक जमो जाता थंयसर कोण आसतात देवदूत सर्गींचे देवदूत सगळ्या सर्गींची फौज देवदूतांची फौज हांगासर आसा. तांच्या सांगाता ताळो मेळयल्ल्या वरवीं आमची सकत वाडल्या आमची बोळ वाडला आनी आमचो आवाज वाडला आनी तो परजळ ती महिमा तुजेर आनी म्हजेर सदांकाल आसा. तांच्या सांगाता आवाज आनी ताळो मेळयल्ल्या वरवीं मात्र देखूनच देवाचें उतर आज तुका आनी म्हाका सांगता आमी वाचता इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 60 पयल्या वळींत उठ परजळे जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. उठ परजळीत जा न्हिदोन आसाय जेमन अशें जाल्यार उठ परजळीत जा आनी ती परजळ तुका सोदून आयिल्लो तुवें सोदून आयिल्लो तो परजळ आयला तातूंत तुवें भागीदार जावच्या खातीर तो परजळ तुका मेळच्या खातीर तुवें घेवन वेच्या खातीर उठ म्हणटे आसा देव तुका आनी म्हाका. आनी तो उजवाड तुवें सोदून आयिल्लो उजवाड आयला तो घेवन तुवें फाटीं वसाची देखून उठ जागो जा म्हणटा. आनी कोणाची महिमा आसा तुजेर आनी म्हजेर सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. प्रेज द लॉर्ड. कोणाची महिमा तुजेर आनी म्हजेर परजळता सर्वेस्पराची महिमा तुजेर आनी म्हजेर परजळता. खंयच्याय मनशाची महिमा न्हय त्या देवाची सगळ्या पदवेन बळान आनी सत्तेन भरलेल्याची सर्ग आनी संसार रचलेल्याची आकाश आनी पृथ्वी रचलेल्याची सूर्य चंद्री नखेत्रां तारा गुडे दोंगर पर्वत न्हंयो दर्यो ताळी बांयो दीस रात काळोख उजवाड उदक उजो वारें रूख झाडां फुलां झाडां पळवस्त मनीस मनजाती मसलो जुदळी सुकणी सवजां रसून तांकां जीव दिल्ल्या जिवंत देवाची महिमा तुजेर आनी म्हजेर परजळटा म्हणटा देवाचें उतर. तशेंच तुका आनी म्हाका आमकां सगळ्यांकी
समजणी जाणवाय गिन्यान दितलो, जेवंक खावंक नेसंक पांगरूंक वावरून वाखत दितलो, आवय बापाय भाऊ बहिणी बायल भुरगीं कुटुंबाचो संतोष दितलो, बरी भलायकी लांबावक ग्रेस्तकाय मान पदवी बळ आनी सकत दितलो. या आव्हानी तूं कितल्या व्हड पत्की जाल्यारी सर्व आमच्या पत्कांचे बक्षणे दिवन परत्यान आमकां नवी करन, परत्यान नवो जीव आनी नवो आत्मो दिवंक साध्य असलेल्या त्या सरस्वरा देवाची महिमा आज तुजेर आनी म्हजेर परजळटा म्हणटा देवाचे उतर. आनी मुखार आमकां सांगता, पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला. पळय पृथ्वीर पळय, सगळी पृथ्वी पळय, तुझ्या घरांनी पळय, तुझ्या भावरांनी पळय, आस्पत्र्यांनी पळय. आज कितलेशे जाण पिडेस्त, कॅन्सर, एड्स, ब्रेन ट्युमर, बीपी, शुगर, ऍक्सिडेंट जावन हात नात, पाय नात, दोळो नात, काळीज नात, मासाचे कुडके नात, पळय त्या आस्पत्र्यांनी. तांकां देवाचे उदर आसा की, तांकां स्तुती करूंक आसा की, अर्पण करूंक आसा की. पळय त्या जैलांनी पळय, त्या कैद्यांकी पळय, तांणी केल्ल्या चुकी खातीर तांकां 4 बागलां भितर बंद करून दवरलां. तांकां देवाचे उतर ना, तांकां स्तुती करूंक ना, अर्पण करूंक ना, देवदूता सांगत ताळो मेळोवंक ना. पळय त्या आश्रमांनी, पळय तुज्या भोंवतणी भुरगीं आसात, बायल धुव आसात, पुत आसात, कुटुंबाची सैरिंदरी सगळीं आसल्यारी कोणच नातलेल्या बरी तांकां व्हरून त्या आश्रमांत घाला. तांकां कितेंच मेळना, रात आनी दीस ती रोडोवन आसात, भुक्यान वळवळटात, आपल्या मोगाच्या मनशाची खंत कान घेवन आसात. पळय सगळ्या पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख तुम्ही ऐकूनच आसात आनी सगळ्यांनी खबरी पडल्या थोड्याच दिसा उपरांत काळोख पडटा म्हणून. आनी मुखार तरी तुजेर सर्वेस्पोर वयर सरता. पळय आनी पृथ्वी अंधकारान विस्तारला, राष्ट्रांचेर काळोख पडला, तरी तुजेर कोण आसा? सर्वेस्पोर तुजेर वयर सरला, म्हजेर वयर सरला. ताजी महिमा तुजेर आनी म्हजेर परजळता. कोणाची महिमा? तरी तुजेर सर्वेस्पोर वयर सरता, ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडता. सर्वेस्पर तुजेर वयर सरता आनी ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडता. खंयसरी काळोख पडोवन दी, अंधकार आसोवन दी, तूं भिये नाका म्हणते आसा देवाचे उतर तुका आनी म्हाका. आनी हो उजवाड, हो परजळ, ह्या ही महिमा आमकां खंय तावन आयल्या, कशी मेळ्ळा म्हणून सुवार्ता परगटणार सांब पावलो तुका आनी म्हाका सांगता. आज एक काळार तुम्ही अंधकार जावन आसल्यात, आता सोम्यातय तुम्ही उजवाड जावंक पावल्यात. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी चला म्हणटा. एपेसकारांक बरयल्लें पत्र 5:8 एपेजियन्स चॅप्टर 5:8. एक काळार तुम्ही अंधकार जावन आसल्यात, एक काळार तुम्ही अंधकार जावन आसल्यात, त्याच काळोखांत, त्याच मेळ्यांत, त्याच गलिजांत, त्या चिखलाच्या पणात तुम्ही पडून आसल्यात. आता सोम्यातय तुम्ही उजवाड जावंक पावल्यात. आता कोणातय तुम्ही उजवाड जावंक पावल्यात. सोम्याक आयकल्ल्या वरवीं, सोम्याक परगट केल्ल्या वरवीं, सोम्या खातीर तुम्ही रात आनी दिश्ट कश्ट काडिल्ल्या वरवीं, सोम्याक तुम्ही सोम्याची सेवा केल्ल्या वरवीं, सोम्याचो मोग केल्ल्या वरवीं, या सोम्या खातीर तुमच्या कुडीक या कश्ट वांट तुम्ही घेतलेल्या वरवीं तो उजवाड मेळ्ळा म्हणटा सांब पावलो तुका आनी म्हाका. देखून आमी कोण आता मुखार वाच. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी चला. आमी कोण? उजवाडाची भुरगीं. एका वेळार अंधकार जावन आसल्यात, त्या काळखांत आसल्यात, पूण आता सोम्या सांगत रावन तुका आनी म्हाका उजवाड मेळ्ळा. तो उजवाड आमी घेतला. देखून तुजें आनी म्हजें जिवीत कसलें जायचें? उजवाडाचें जायचें. सदांकाल आमी उजवाडांत आसाचे. देखून तो सांब पावलो मुखार सांगता, देवाक तुमी चड मोगाची, देखून देवाक तुमी चड मोगाची भुरगीं, देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा म्हणटा. एपेसकारांक बरयल्लें पत्र 5:1 तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगीं, देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. चढावत सगळीं देवाक मोगाचीच भुरगीं, तरणाटी, पिडेस्तां, प्रायस्तां, बोरो, पातकी, कोटो, भाग्यवंत, राई, गुलाम, ग्रेस्तिया, दुबळो, सगळीं देवाक मोगाची जाल्यारी आज हांगासर तुका आनी म्हाका आमी चड मोगाची म्हणटा. कित्याक? सोम्या सांगता रावल्ल्यान, सोम्याक आयकूंक आयिल्ल्यान, या सोम्याक आमी परगट केल्ल्यान तुमी आनीक चड मोगाची म्हणटा.
देखून मुखार कितें म्हणटा तुम्ही चड मोगाची देखून भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. आज तुझे आनी म्हजे प्रयत्न कसले ताच्या सारखे जावचे हे प्रयत्न आणि ताच्या सारखे जावंकूच आमी आज हांगासर आयिल्ले वय मो वय ना जाल्यार कित्याक येता आमी देखूनच आज देवाचे जर तुका म्हाका सांगता ताजे थंय रावतल्या तुमी ताका पातयतल्या तुमी ताका आयकतल्या तुमी ताचेर भरोसो दवरला तुमी ताची सारकी जावंक प्रयत्न करीचे. ताणें कितें केल्लें ताणें ह्या संवसाराचेर जैत वेल्लें तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा वय मो ताणें ह्या संवसाराचेर जैत वेल्लें सर्व वायट आनी खोट्या सत्याचेर ताणें जैत वेल्लें देखून आज ताचे सांगत रावले आमी आज ह्या संवसाराचेर जैत व्हरीचे म्हणून सांग पावलो तुका आनी म्हाका सांगता. देखून सुद्दां मुखार सांगता सौम्या सांगत रावन तुमी बळवंत जायचे ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायची म्हणटा. एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वार 10 बोळ Ephesians chapter 6 verses 10. निमाणे एक उतर सौम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जायजय. सौम्या सांगता रावून तुवें आनी हांवें बळवंत जायजे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणा सांगता रावून बळवंत जायजे सौम्या सांगता आनी कोणा सांगता रावून तुवें आनी हांवें बळवंत जावंक साध्य ना आमकां बळ मेळना कृपा मेळना सकत मेळना. तो सौमी मात्र तुका आनी म्हाका दिवंक शकता देखून सांग पावलो आज तुका आनी म्हाका सांगता ताच्या सांगता रावली तुमी ताका आयकल्ली तुमी ताका भियेवची तुमी ताका मान दिवची तुमी ताचेर पातळी दवरलेल्या तुमी तशेंच बळवंत जावन येयचे आनी कसली सकत ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायजय. ताची पदवेदार सकत आज तुजी आनी म्हजी सकत जायचे म्हणटा सांग पावलो. ताका कसली पदवी आसली ताका कसली सकत आसली ताका कसलो अधिकार आसलो म्हणून मुखार आमी वाचता. लुकाचो एवंजेल वाचवार 9 पहिली ओळ. जेजून 12 जाणांक सांगता आपयले. जेजून ताच्या 12 जाणांची सांगता आपयले आनी तांकां सर्व देवसार धांवडोवची तांकां सर्व देवसार धांवडोवची आनी पिडा शिडा गूण करची आनी पिडा शिडा गूण करची पदवी आनी अधिकार दिलो. पदवी आनी अधिकार दिलो. तर जेजू लागी आसली पदवी कसली सैतानाक आनी देवसाराक धांवडोवची म्हणजे सर्व वायट आनी खोट्या सत्याचेर जैत व्हरची पदवी ताका आसली आनी तीच पदवी ताणें पयली ताच्या 12 जाणांची सांग दिल्ली. खंयच्याय मनशा जागी एक पदवी अधिकार आसल्या शिवाय दुसऱ्याक दिवंक जाता गी जायना. जेजू लागी तो अधिकार आसलो ती पदवी आसल्यान पयलें ताणें ती पदवी ताच्या शिशांक दिल्ली. वसा सगळ्या कडेन वचून खंयसर देवसार आसा वायट सकत आसा खोटेपण आसा ते सगळे नाश करा आनी जागो नितळ करा म्हणून. आनी उपरांत ताणें कितें सांगलें दुसरी ओळ वाच. उपरांत देवाचे राज प्रगट करूंक आनी पिडेस्तांक गूण करूंक म्हूण तांकां ताणें धाडले. प्रेज द लॉर्ड. हांगासर पयलें सांगलेलें कितें शिशांक वसा देवसारांक आनी सैतानाक धांवडया जागो नितळ करा. उपरांत कितें म्हणलेलें सुवार्ता प्रगट करा आनी पिडेस्तांक गूण करा. ताजे लागी आसली पदवीदार सकत पदवी जावन आसली सैतानाक देवसारांक धांवडोवची आनी सकत जावन आसली देवाच्या उतराची दैवीक सक्तेन तो पिडेस्तांक गूण करतलो. आनी तीच पदवी आनी सकत ताणें पयले 12 जाणांक आनी उपरांत 72 जाणांक दिवन धाडलेले. आनी तीच पदवी आनी सकत सर्व वायट सक्त्यांचेर खोट्या सक्त्यांचेर जैत व्हरची आनी उपरांत जेजूक प्रगट करची. ती सकत तुका आनी म्हाका मेळाची हांवें आनी तुवें जोड घेवची. सौम्या सांगता आसले आमी जोड घेवचे म्हणून सांग पावला आज तुका आनी म्हाका सांगता. देखून तो मुखार सांगता देवचार तुमकां हाडता त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेसाचें म्हणटा. एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वार 11वी ओळ. Ephesians chapter 6 verses 11. देवसार तुमकां हाडता त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेसाजय. देवसार तुमकां हाडता त्या कुतंत्रा विरोध. देवसार कोणाक हाडता कोणाक कुतंत्र हाडता कोणे सौम्या सांगता रावून ताच्या मेटांनी सोलोवन ताचें जिवीत जियोवन जैत व्हरूंक ह्या संवसारार चिंतलांगी तांकां सगळ्यांक तो देवचार कुतंत्र हाडता.
देखून हांगासर सांग पावल सांगता त्या सर्व कुतंत्रांचेर जैत व्हरूंक देव दिता ते कवच हांवें तुवें नेसाचें म्हणटा. तर ह्या सर्व देवसरांच्या शक्त्यांचेर जैत व्हरूंक ताणें दिवचें कवच कशें जालें यांच जावन आसा. सकाळीं जावन आतां वरेक आमी आयकल्ले ते देवाचें उतर. सतान नितीन समाधानान परगट जावची ही सुवार्थाच जावन आसा. तुका आनी म्हाका बाचावेचें देणें या ते कवच पदर जेरीन सांगलेले ते देवाचो पवित्र आत्मा दिता. ते देवाचें उतर म्हणजे ती तलवारच जावन आसा. तुवें आनी हांवें ह्या संवसाराचेर जैत व्हरचें. जेजून जैत व्हरल्या बरींच जैत व्हरचें. सर्व वायट खोट्या सक्त्यांचेर जैत व्हरचें आनी त्या सुवार्थेक कान दिवचे. सुवार्थ आयकोवची आनी उपरांत ती परगट करची आनी त्या सुवार्थेंत दुसऱ्या लोकांक आमी हाडचें. देखून सांग पावलो परत्यान सांगता कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 4 अवस्वर 3 आनी 4 वळींत सांगता. 2 कोरिंथियन chapter 4 verses 3 to 4. आमी परगट करताव ती सुवार्ता. आमी परगट करताव ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा. थोड्यांक दंपलेली आसा. दंपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्या मात्र ती दंपलेली आसा. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा. जायत्या लोकांक ती दंपलेली आसा. तर आज तुका नेमका देवाचे उतर सांगता कोणाक ती दंपलेली आसा ती खंयसर आसात. नासाच्या वाटेर आसात. नासाच्या वाटेक ती लागला. तर हाचो अर्थ कितें. आज हांव आनी तूं खंय आसा. बाचावाच्या वाटेर आसा. जैताच्या वाटेर आसा. कोणे ह्या सुवार्थेक कान दिला. कोणे ती सुवार्थ आपणायला. कोण त्या सुवार्थेक भियाला. कोणे त्या सुवार्थेचो मोग केला. म्हणजे देवाच्या उतराचो मोग भिरांत कोणे धरला तो बाचावाच्या वाटेर आसा. आणि आज हांव आनी तूं जैताच्या वाटेर आसा. कित्याक ती सुवार्थ म्हणल्यार कितें पळया. सांग पावल सांगता ती सुवार्थ म्हणल्यार कशें जालें. खंयच्याय मनशांनी उलोवचें उतरां न्हय. ती कोणाच मनशान तयार करचें उतरां न्हय. ती सुवार्थ म्हणल्यार कितें. जायते जाण सांगतात न्ही मनीस तांचेच शिकवण दितात. कोणूच खंयचोच मनीस ताजी शिकवण दिना. हांगासर सांगता सुवार्थ म्हणल्यार कितें. देवाचो उतर म्हणल्यार कितें. हो संदेश म्हणल्यार कितें. तुमी आयकोनचो तो संदेश कसलो. आमी परगट करचो संदेश कसलो म्हणून हांगासर सांगता. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय नये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी विश्वासांतलो मोती कुरड्यो करून दवरलात. देखून ती सुवार्थ त्या सुवार्थेच्या उजवाडात यांनी तो परजळ तो संतोष तांकां मेळोना. तांचे लिपोवन आसा. मुखार हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आशिल्ल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजरान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकानांत. पळया बाबडीन आज हांगासर सुवार्थ म्हणल्यार कितें. देवाचें उतर म्हणल्यार कितें. आमी परगट करचो या तुमी आयकोनचो तो संदेश म्हणल्यार कितें म्हणून सांगता. देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाता. खंयच्याच मनशान उलोवचें उतर न्हय. खंयच्याच मनशान दिवचें उतर न्हय. या तयार करचें उतर न्हय. कितें जावन आसा. देवाचे सारखें सरस्पर देवाचे सारखें जावन आसा. आनी तांतूं आटापून आसा ती क्रिस्ताची महिमा. देखून कोण त्या सुवार्थेक कान दिता. कोण त्या सुवार्थेक खाल जाता. कोण देवाच्या उतराक मान दिता तेचो मोग करता ताका जैत लाभता. आनी तो जैताच्या वाटेर आसा. देखून आज हांव आनी तूं जैताच्या वाटेर आसा म्हण धैर्यान आमी सांगेत. कित्याक त्या सुवार्थेक खाल जावन आमी आयल्या आनी त्या सुवार्थेक आमी मान दिला. आणि परत्यान मुखार आमकां सांगता कोण त्या सुवार्थेक खाल जायनात. कोण त्या सुवार्थेक मान दिनात. कोण त्या सुवार्थेची पर्वा करिनात. तस जाल्यार मनशाचो संगात हांवें आनी तुवें सोडिजे म्हणटा पवित्र पुस्तक. तस जाल्यार मनशाचो म्हणजे सुवार्थ मानिनातले मनीस खोटे पातखी अधर्मी. तस जाल्यार मनशाचो संगात आमी करी नये. तस जाल्यार मनशाच्या संगात आमी धरी नये. अगर आमकां सांगात तर तसल्या मनशाचो सांगात आसा तर आज हांवें तुवें तसल्यांचो सांगाती सोडून सोडीचे म्हणून देवाचे उतर तुका आनी म्हाका सांगता. कीर्तन अवस्वर 1 पयली ओळ. सॅम्स chapter 1 verses 1. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना. जो मनीस खोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना. पातक्यांची वाट धरिना.
पातक्यांची वाट धरीना आणि अधर्म्य संगता बसना आणि अधर्म्या संगता बसना. पळ्यांनी पातकी खोटे आणि अधर्मी सुवार्थेक कान दिनतले सताक आपले कान उक्ते करीनतले आपणाक फुंकाक म्हणले त्या सडवण्याच्या वाटेचो इन्कार करतले. अधर्मी देवाच्या उतराची निंदा करतले. त्याचे उपादेश कायदे आदेश आचना पाळी नसलेले त्याची बिरांत धरी नसलेले. जर मुनीस तुझ्या जीवितांत तुझ्या कुटुंबात तुझ्या वावरकरच्या जाग्यार जर आसात तसाला तो संगती तुझे सण सोडीचे म्हणून आज तुकाने म्हाका देवाचे उतर सांगता. बगार कितें करीचे तसाला तू सांगात तू सोडताय जाल्यार तुवें करीचे जाल्ले कितें. मुखार वाच दुसरी वळ. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. आणि दीस आणि रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. तो भागी. तो भागी. पळ्यांनी हांवें तुवें करीचे जाल्ले कितें. सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोष बगीचे म्हणटा देवाचें उतर. आजकाल या संसारांत संतोष बगच्या खातीर लोक काही उरडात न्ही. कोता आसा न्ही तुमकां कितले लोक उरडोन आसा संतोष सोदूंक तो संतोष मेळोवंक मेळच्या खातीर. पूण देवाचे उतर तुका आनी म्हाका सांगता जर तुका संतोष बगूंक आसा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोष बग. ताचे कायदे आदेश आज्ञा उपादेश नियम पाळच्यात संतोष बग. काही सर ते तुका विवासून सांगतात थंय वचून आयकून तो संतोष बग. आणि दीस आणि रात ताचे ध्यान कर त्या उतरांचे ध्यान कर. आणि परत्याने मी वाचता जेरेमिया प्रवादीचो बुक वर्स 17 7व्या वळींत जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 7. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आणि ताचेर विश्वास दवरता. ताचेर विश्वास दवरता. तो मनीस भागी. तो मनीस भागी. पळ्यांनी आम्ही ऐकले दोन्ही देवाच्या उतरांत आमकां कितें सांगता. जो सर्वेस्पराचेर पाती येता ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता आणि ताचेर पातयणी दवरता म्हणजे जे कितें ताका बरें लागता तेंच करता तो मनीस भागी. आज जर हांव आनी तूं तशेंच करता जाल्यार खंडीत आमी भागी. या खरो संतोष म्हजो आनी तुजो. कित्याक या सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत सगळें संपूर्ण आटापून आसा. सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र जावन आसा परिपूर्ण. तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक ते नवो जीव दिता. सर्वेस्पराचे उपादेश तातूंत बरयलेले हांवें आनी तुवें विश्वास धरच्याक ते योग्य जावन आसा. कित्याक शिकप नासलेले आमकां साद्या भळ्यांक तांच्या वरवीं जाणवाय मेळटा. सर्वेस्पराच्या आज्ञा सर्व नितीच्यो देखून तुज्या आनी म्हज्या काळजाक तो संतोष दितात. सदांकाळ तुज्या आनी म्हज्या काळीज संतोषान उडयो मारनासता. कसलीच खंत बेजार येता तूं आसाना. सर्वेस्पराचे सगळे आदेश स्पष्ट तुका आनी म्हाका ते वाचूंक या पाळूंक स्पष्ट जावन आसात. तुज्या आनी म्हज्या दोळ्यांक तांच्या वरवीं उजवाड मेळटा. देखून ह्या संवसारांत बेंबिरांत नासतना खंय सरी आमी वचून येवयेत. आमच्या दोळ्यांक दिश्ट ना जाल्यार खंय वचून येवंक जाताय ना. ती दिश्ट तो उजवाड खंय तावन मेळटा. देवाच्या धर्मशास्त्रांत मेळटा म्हणटा. म्हणल्यार कसल्याय वायटान तूं पडा न्हय. कसल्याय खोटेपणान तूं पडा न्हय. कित्याक तुजे दोळे ताजेरच वंदवल्ले असतात. ताजेरच मानून दवरलेले असतात. आणि सर्वेस्पराचे भिरांत परिशुद्ध. एक पावटी एक कुटुंबांतलो एक सांदो जर सर्वेस्पराची भिरांत धरीत सगळे कुटुंब ताच्या भिरांतीत वाडटले. कित्याक ताजी भिरांत जावन आसा परिशुद्ध. सदांकाळ ती बाळटा. संततीच्या संतती वरेक तुज्या भुरग्यांच्या भुरगीं वरेक ती भिरांत धरतली. कित्याक सर्वेस्पर देव तांच्या काळजांत ती भिरांत सदांकाळ धरतलो. कित्याक तुवें ती भिरांत धरलेल्या वरवीं. भांगारापरास चड मोलादीक शुद्ध भांगाराच्या राशीपरास चड मोलादीक मोहपरास चड गोड पळयंतल्या गळतल्या मोहपरास चड गोड म्हणटा धर्मशास्त्र. पळय आनी कसले ताजे लागीं चड गोड आसा गी. कसले भांगार आसा तुमच्या लागीं ताजे लागीं वर्ते जावन आसा हें धर्मशास्त्र. भांगार मोह मोतयां कांयच न्ही. कित्याक तांतू आश्चिंत जावन आसा तर मोतयां भांगार रुपें. आनी मुखार आमकां सांगता ताज्या भायर तुज्या सेवकांक तांच्या वरवीं शिकोवण मेळटली आणि ते बाळतल्यांक व्हड इनाम मेळटा म्हणटा. कीर्तन अवस्वर 19 11वी बोळ. सॅम्स चॅप्टर 19 वर्स 11.
त्या भायर तुझ्या सेवकाक तुजो मोग करतल्यांक ताचेर पातळी दवरतल्यांक रात आनी दीस ते वाचून तूं संतोश भोगतल्यांक तांचे कायदे आदेश उपादेश आचरण नियम पाळटल्यांक तांचे वरवीं शिकोवण मेळटा खंयच्याच मनशान आजकाल न्ही पुरा भुरग्यांक इंग्लीश मिडियमांत घालतात कन्नड मिडियम बंद जावन गेला पूण हांगासर कितें सांगता म्हाका न्ही तुका शिकोवण मेळची खंय तावन हांगा तावन या धर्मशास्त्रांत देवाच्या उतरांत तावन मात्र शिकोवण मेळची म्हणटा या संसाराची जाणवाय तुका इंग्लीश मिडियमांत खंयची शिकोवण दिता ह्या संसाराची जाणवाय तुका दितले पूण हांगासर तुका सरकीची जाणवाय देवाची जाणवाय मेळटा सरस्वराच्या धर्मशास्त्रांत देखून हांवें आनी तुवें रात आनी दीस त्या धर्मशास्त्रांत संतोश भोगचो या वाचचो म्हणल्यार देवाची जाणवाय घेवची या देवा लागीं उलोवचें या देवाचेंच जिवीत आमी आटापून घेतल्यार तितलें बरें जावन आसा आनी मुखार कसलें इनाम मेळटा तें पाळटल्यांक व्हड इनाम मेळटा आनी तेंचो इनाम जावन आसा सर्वेस्परा देवान ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताद्वारे बसयल्लें तें सासणीक जिवीत हांव आनी तूं जोड घेवंक पावतले जर या सर्वेस्परा देवाच्या धर्मशास्त्रांत संतोश भोगलो जाल्यार मात्र या संसारी वस्तूंत संतोष भोगूंक हांव आनी तूं वसन जाल्यार हे आमी होगडयतले आनी तें सासणीक जिवीत हांगासर बसयल्लें तें इनाम सासणीक जिवीत कितें म्हणून जेजून सांगलें जुवांच्या एवंजलांत अवस्वर 17 3 वळींत जॉन चॅप्टर 17 वर्सेस 3 तें सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें पळय आनी भाव भयणीनो सारकें समजून घेया मेल्या उपरांत कसलें सासणीक जिवीत ना जीव आसतनाच आसा तुका आनी म्हाका सासणीक जिवीत ताका आयकोवचें ताका वळखोवचें ताका मान दिवचो आनी खंयसर ताजी शिकवण दितात तें कितल्या पयशे जावन दी थंयसर वसा आनी आयका गोंयांत हांव एका भाव आयला 3 दीस तो हांगा फादर जेरीगेर आसा कित्याक आसा तो काल फादर जेरीन सांगलें मागण्यार तांणी सांगलें ताजो मासलीदारचो मचवो आसा लॉन्च आसा बोट आसा सगळें सोडून तो आयला हांगासर कित्याक खऱ्या देवाक वळखोवंक ताणें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवंक तो आयला कित्याक तेंचो जावन आसा सासणीक जिवीत तुका आनी म्हाका मेल्या उपरांत कांयच ना काली धूळ म्हणटा आनी तूं बायबल तुका वळखोवंक आसा जाल्यार आतां जीव आसतना वळख आयकोवंक आसा जाल्यार जीव आसतना आयक मेल्या उपरांत तुका आयकोवंक मेळचें ना आज तुका आनी म्हाका परत्यान जेजू सांगता हे 3ऱ्या फावटी सांगलें तें सासणीक जिवीत जावन आसा तुका एकल्याक खऱ्या देवाक वळखोवचें आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें सरस्परा देवाचें आनी ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताचें ज्ञान तुवें घेवचें आनी दुसऱ्याक दिवचें तेंच जावन आसा तुजें आनी म्हजें सासणीक जिवीत देखून जेजून दिल्ल्या पर्वत प्रसंगांत सांगलें तुमी दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती कितली भागी सर्गीचें राज तुमचें मातेवा सवंजल अवस्वर 5 3 वळ आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती कितली भागी आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती कितली भागी सर्गीचें राज तांचें हांगासर दुर्बळी म्हणून या संसारांत ग्रेस्त काय ना भांगार ना आतबोदीक ना घर ना ती मनशां न्हय परत्यान वाच कोण आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती कितली भागी सर्गीचें राज तांचें पळय आनी दुर्बळी म्हणून जाणा आसात आत्मीक गरजो सुदारचेंत आमी कितली दुर्बळी देवाचें राज सोंसचेंत आमी कितली दुर्बळी देवाची खरी वळख जेजू क्रिस्ताची खरी वळख समजून घेवचेंत आमी कितली दुर्बळी हे धर्मशास्त्र वाचचेंत आमी कितली दुर्बळी हे धर्मशास्त्र समजून घेवंक आमी कितली दुर्बळी देवाचे कायदे आदेश आज्ञा उपदेश नियम समजून घेवंक आमी कितली दुर्बळी देवाक मान दिवचेंत आमी कितली दुर्बळी देवाचें उतर आयकोवचें देव परगट करचें आमी कितली दुर्बळी देवाची सेवा मोग करचें आमी कितली दुर्बळी म्हणून कोण जाणा आसात ती भागी आनी तसल्यांक मेळटलें कितें सर्गीचें राज तांचें तसल्यांक मेळटलें सर्गीचें राज
राज हांवें आनी तुवें खंयचें दुर्बळपण पयस करूंक आसा? आत्मीक दुर्बळपण, आत्मीक गरजो. हे संवसारी दुर्बळपण पयस करूंक जायना आमच्यान. ते सदां काल आसतले. घर नवें बांदल्यार परतून पडटले ते, आनी एक बांदीचे पडटले. जागो एक घेतल्यार आनी एक इचे पडटलो. वयल्या वयर तुका कश्ट येते रावतले. हांगासर दुर्बळपण कोणाचें आमी पयस करूंक जायना. हांगासर ग्रेस्ती कोण ना. जर तुका ग्रेस्त जावंक आसा, सर्गीच्या राजांत संतोष भोगूंक आसा, सर्गीच्या राजाचो वैभव तुका घेवंक आसा, तर आज तुजें दुर्बळपण पात येवन हांव खरेंच दुर्बळ हांव खरेंच एक पातकी मनीस म्हणून आपल्या पातकी जिवीत वळखून कोण देवा लागीं येता ताका आयकूंक, ताका प्रगट करूंक, या त्या प्रकार चलोवंक खुशी व्हरता, तो निजायकी भागी म्हणटा. ताजे जावन आसा सर्गीचें राज. आनी ह्या वरवीं ताका निंदा अपमान बगूंक मेळटलो, आयकूंक मेळटलो जाल्यार ह्या 4 दिसांच्या जिविताचेर तो पातयेवन आसना. बगार ताका मुखार मेळचें तें इनाम, ते सर्गीचें राज. ताजेर ताजी दिश्ट आसा देखून तो कोणाची पर्वा करिना. त्या इनामाचेर ताजी दिश्ट दवरता आनी सदां काल तो ताजे सांगात आसता. देखून सर्गीच्या राजाक तो योग्य जाल्लो मनीस म्हणून देवूच ताका विंचून काडटा. देखून जेजून मुखार सांगले न्ही गी, ह्या संवसारांत ग्रेस्त काय पुंजयतल्यांक जागा वयर जागे, आस्ती वयर आस्ती, भांगारा वयर भांगार पुंजयतल्या लोकांक जेजून सांगलेले ऐका. ह्या संवसारार दिरवी पुंजय नाकात. हांगासर कलम म्हणटा, कीड खाता आनी चोर येवन कान्नां घालतात म्हणून. मातेवा सवांजेल अवस्वर 19 बोल. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्सेस 19. संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी चोर कन्ना घालन नागयतात. प्रेज द लॉर्ड. या संवसारांत तुमी दिरवी पुंजय नाकात म्हणले जेजून. कित्याक? कीड खाता आनी चोर येवन कन्ना घालतात. आमी केदाळारी आयकूनच आसा न्ही, पळयत आसा टीव्हीर पेपरार ओट्ट करून दवरले उरताय. कोण ना कोण एकलो घेवन वयताच. पूण ह्या देखूनच जेजून ह्या संवसारांत दिरवी पुंजय नाकात. कित्याक? तुजे तें आनी तुज्या देवात एक बरो संबंध जोडून घेवंक ती दिरवींच तुका अडखळ जातली. तुजी क्रेस्तकायच तुका अडखळ जातली. देवातें आनी तुज्या काळीज आनी मोहन एक जावंक ती सोडची ना. कित्याक? हर एका कश्टा वेळार तूं विश्वास दवरतले तुज्या क्रेस्तकायेचेर, तुज्या भांगारांचेर आनी तुज्या जाग्यांचेर. कश्ट येयल्या वेळार तूं सांगतले एक जागो विकल्यार जाले, म्हाका कितें इल्लेशे भांगार विकल्यार जाले. देवाचेर केदाळच तुजी पातयणी वेची ना. देवाचेर तुजो विश्वास वयचो ना आनी देवाच्या उतरांचेर तूं भरवसो दवरूंचो नाय. देखून जेजून सांगलेले ह्या संवसारांत दिरवी पुंजय नाकात. ती म्हज्या मोगाक अडखळ जातली तुमकां. म्हजे थंय बरो संबंध जोडून घेवन तुमकां सोडची नात ती. आनी तुमकां म्हजे थंय येवंकी सोडचे नात. कित्याक? रात आनी दीस तूं दिरवी राखून थंय बसतले तर देवाचे उतर कोण आयकतलो? समजणी ताका कशी मेळटली? जाणवय ताका कशी मेळटली? आत्म्याक नवो जीव कोण दितलो? दोळ्यांक उजवाड कोण दितलो? काळजाक संतोष कोण दितलो? देवाची भिरांत ताका कोण दितलो? ताका वेळ मेळचो ना. तो त्या दिरव्या फाटल्यान आसतलो. देखून जेजून मुखार सांगले दिरवी पुंजय जाल्यार खंय पुंजयची म्हणून तेय सांगले. मुखार वाच. पूण दिरवी पुंजया सरकार, दिरवी पुंजया सरकार, थंय कलम मांडना, थंय कलम मांडना, कीड खायना, कीड खायना आनी चोर कन्ना घाल नागयनात, आनी चोर कन्ना घालना नागयनात. पळय आनी आमी ह्या संवसारांत आसा आनी स्वर्ग खंय आसा म्हणून आज कोणें पळयल्लोय ना, आमकां गुत्तूय ना. तर कशी हांवें आनी तुवें सरकार दिरवी पुंजोवची? म्हाका आनी तुका मेळिल्ल्या ह्या 4 दिवसाच्या जिवितांत सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमच्या आत्म्यान, सगळ्या आमच्या सक्तेन सरस्वती देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचो मोग आनी ताजी सेवा आमच्या जिवितांत प्रथम स्थान हांवें आनी तुवें दिलें जाल्यार, ताच्या उतराक दिलें जाल्यार खंडीत तुजी आनी म्हजी दिरवी खंय पुंजयतली? सरकार थंय जमो जातली. आनी देखून मुखार कितें म्हणटा जेजू? कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसतले. खंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. हें बारी भोव गरजेचें. हांगासर चोर व्हरतात, थंयसर चोर व्हरूंक जायना. कित्याक? तुवें ह्या संवसारांत ताजी खुशी करन, ताजी खुशी पाळन, ताज्या वाट्यार चलोवन तुवें जैत जोडल्यान तुवें तुज्या देवात एक बरो संबंध जोडून घेतलाय. तुज्या आनी ताजें काळीज एक जालां, तुज्या आनी ताजें मन एक जालां. देखून तें कोणाक म्हणी चोर व्हरूंक जाता गी? ना. देवा
थंय आनी हांवें म्हजे थंय देवा थंय 1 किलो सांबाळ तुजे थंय देवा थंय तुवें 1 किलो संबंध कोणाचे न्ही चोर उरूंक जायना कित्याक ताजे लगीनच तुजें काळीज आसतलें थंयसर चोर येवचो ना कित्याक सर्गीच्या राजान तसले चोर अटंगी कपटी लपटी कोणच भितर सरचनात म्हणून आमी आयकलां न्ही देखूनच जेजून सांगलेलें दिरवी पुंजया थंयसर सर्गार तसलीं कामां करा तुवें आनी हांवें म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवाचो मोग आनी देवाची सेवा पयलें स्थान प्रप्रथम स्थान दिलें जाल्यार मात्र तुजी आनी म्हजी दिरवी आसतली आनी तुजें आनी म्हजें काळीज देवा बरी देवा संगता एक जावन आसतलें कोणाच्यान तें चोर व्हरूंक जावचें ना प्रेज द लॉर्ड देखूनच जेजून मुखार सांगलें आनी की म्हणल्यार तुवें पळोवची ती दिश्ट कशी आसा जे ह्या संवसारांत म्हणून मुखार सांगता मुखार वाच दोळो कुडीचो दिवो तुझे दोळे सारखे आसात जाल्यार तुझे दोळे सारखे आसात जाल्यार सगळे तुझे कुडींत सगळ्या तुज्या कुडींत उजवाड आसतलो पळय आनी दोळे ना जाल्यार चलोवंक जाता की आमकां ना तुजो दोळो जर सारको आसा सगळ्या तुज्या कुडींत उजवाड आसतलो दोळो सारको आसा जी जाल्यार सारकी दिश्ट आसा जे आनी सारकी दिश्ट सारकी आसा जी जाल्यार ती एका वस्तूचेर आमी दवरिल्ली आसा जी एका वस्तूचेर आमी केंद्रीकृत करून दवरिची म्हणल्यार जेजू हांगा सांगता तुजी दिश्ट पयलेंच तुका मुप्रांत मेळोंक आसच्या त्या सर्गीचो राज आनी ताच्या वैभवाचेर आतांच खंचोन दवरी थंयच तें पळोवन रावाचें आमी पयलेंच आतांच अगर जर तुजी दिश्ट सारकी ना त्या सर्गीच्या राजाचेर तुवें ती खंचोन दवरूं न्हय जाल्यार उपरांत कितें जातलें मुखार वाच पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडतलो तुजे भितर आसलेलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोखच कितलो भिरांकूळ जायनाये पळय आनी आमकां पळोवच्या खातीर तो उजवाड दिला जर तुज्या भितर असलो उजवाडच जर काळोख जायत ह्यो उजवाड काळोख जावचो कसो जर तुवें सर्गीच्या राजाचेर तुजी दिश्ट घालूं न्हय आतांच तुवें दवरूं न्हय जाल्यार उपरांत तुजी दवरूं न्हय जाल्यार तुजे दोळे तिशीनिशीन पळयतले आनी ह्या संवसारी वस्तूचेर पडटले गाडयांचेर जाग्यांचेर भांगाराचेर पडटले आनी त्या दाळा कितें जातलें सगळ्या तुज्या कुडींत काळोख पडटलो आनी जर तुजे उजवाडच काळोख जायत जाल्यार तें पाताळ यमकोंड अंधकार म्हणलेलें त्या पाताळांनी कितलें काळोख आसचो ना थंयसर वयतरी देखूनच दोळो सारको दवरी तुजी दिश्ट सारकी दवरी केदळार ती देवाच्या मोगाचेर देवाच्या उतराचेर देवाच्या सुवार्थेचेर ताचेर भरोसो दवर नासलेली आसूं दी म्हणटा जेजू देखून अशें आमी देवा सांगता देवाचो मोग या देवाची सेवा देवाच्या वाटेर आमी चलतना संपूर्ण रितीन आमी जैत जोडतले कशें सांपावल सांगता देवचाराची ही पुरा कुतंत्रां कामां जावन आसात देवचार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तांकां सारकें देव दिता ते कवच आमी नेसतले केदाळा जेजू सांगता कशें जेजून सांगलें तें आयकून त्या प्रकार जियेतना मात्र आनी सरेस्वराचें धर्मशास्त्र संपूर्ण आमी वचचें नियाळचें आयकूचें ताचें ज्ञान घेवचें आनी त्या दाळा आमी वाचता पवित्र पुस्तक जोशवाचो बूक अवस्वर 1:8 बोल जोशवा चॅप्टर 1 वर्सेस 8 धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटांचेर दवर तांतूं बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात तांचें ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें पळय आनी तुवें आनी आमी जैत जोडचें जाल्यार कशें हेज्या वरवीं मात्र साध्य सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र सदांकाल तुज्या वंटांचेर दवर तांतूं बरयलां तें पाळचे खातीर कित्याक ते वंटांचेर तुजें ना जाल्यार तुवें तें आयकना जाल्यार या वाचिना जाल्यार तें पाळचें कशें न्ही तें वाचलेल्या वरवीं मात्र तुका कळटा न्ही म्हाका कळटा देखून सदांकाल
तुझ्या वंटांचेर आसूं दी, कित्याक त्या प्रकार तुवें चलोवंक आसा, ते तुवें पाळूंक आसा, तेचो मोग करूंक आसा, आनी ते सदां काल तुजेर वांटार आसतना ताचो तुका मोग जातलो. तशें करया म्हणून तुका भोगतलें, त्या वाटेर या म्हणून तुका ते आपयतलें खुद्द. आनी त्या वेळा तुवें करचें त्या सर्व कामांनी तूं सुफळ जातलोय. आनी तुका कशें साम पावलोवन सांगलें आज म्हाका न्ही तुका सांगलेलें ते, तुमी चड देवाक मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा म्हणलें. ते उतर तुजें तें म्हजें तें खरें जातलें. कित्याक आमी ताचे संगत रावून ताचे संगत जियेवन आमी जैत जोडटले ह्या संवसारांत. देखून आज ताचे संगत ताका आयकूंक आयिल्ले आमी, ताजेर भरोसो दवरलेले आमी, ताचें उतर आयकल्लें आमी, त्या प्रकार आयकल्ल्या प्रकारच तें उतर पाळण, त्या प्रकार जियोंक जाय आसली कृपा आनी सकत देवाचो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.